आयसून आसा सायबीन मायच्या परबेक तयारेचो निमाणो दीस. तेच भाशेन ह्या निमाण्या दिसाच्या मिसांत वांटो घेवचे आदीं तुमचे आनी आमचे सुरक्षे पासत आमी फुडें दिता ते आदेश जतनायेन सांबाळूंक आमची तुमकां खालती विनंती. उपकार करून सगळे वेळार फेस मास्क घालून रावचें. आमच्या व्हॉलंटियर्सांचें तुमी आयकुचें आनी तुमकां दाखयल्ल्या जाग्यार तुमी बसचें. सेवा धर्मीक समोरुणी संपपर्यंत तुमी तुमच्या जाग्यावेली हालची न्हय. तुमकां थंडयेची वा जोराची खुणां आसल्यार तुमी इगोर्जेंतली भायर सरचीं. एकामेकाक हात दिवच्यो, वेंग मारच्यो, समाजीक खुणां वाटावच्यो. हाय टच जाग्यांक जशे परी इमाजींग, डोर हँडल्स, रेलिंग्स, डोनेशन बॉक्सेस हांकां हात लावचे न्हय. कोणें जर सायबिणीक फुलां हाडल्यात जाल्यार आमच्या इगोर्जेच्या एंट्रन्साची बास्केटी दवरल्यात तातूंत तुमी तीं घालचीं. उपरांत आमचे व्हॉलंटियर्स त्यो बास्केटी सायबिणीचे इमाजीशी दवरतलेत. इगोर्जेन भितर न्हय म्हूण इगोर्जेंतले भायर कितेंच हाडचें व्हरचें न्हय. सेवा धर्मान गायोना एकलोच गावपी गायतलो. हेरांनी ओगेपणान गायोनांनी वांटो घेवचो. पवित्र कोमिन्यांव मिसाच्या शेवटाक आमी दितल्यांव. कोमिन्यांवची मांडावळ बरे भाशेन सांबाळची. कोमिन्यांव जिबेर न्हय पूण फकत हातांचेर घेवचो. इगोर्जेंतली भायर सरतना दारा लागीं दवरलेल्या डोनेशन बॉक्सांनी तुमची देणगी घालची. मीस सोमतच वेळ वगडायनासतना इगोर्जेच्या एक्झीट दारांतल्यान एकामेकांतावन 6 फीट अंतर सांबाळून भायर सरचीं. इगोर्जेंतली भायर सरतच जोम्यांनी एकठांय जावची न्हय. नोवेनाच्या दर एका दिसा आमच्या दोतोनीच्या भुरग्यांनी सायबीन मांयच्या मानाक वेगवेगळ्यो वस्तू तयार केल्यात त्यो आमी दर दिसा इगोर्जेच्या पारोकेल हॉलांत आमी डिस्प्ले करता. तुमकां वेळ मेवता ते भाशेन ऑफिसाच्या टायमार येवन तुमच्यान त्यो पळोवं येता. तुमच्या सहकारा पासत तुमकां काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. देवान तुमचेर आनी आमचेर समेस्तांचेर आशिर्वाद घालूं आनी सायबीन मायन आमकां सगल्यांक सांबाळूं. देवाच्या दोंगरार चडुया, ताच्या मंदिरांत जमुया. देवाच्या दोंगरार चडुया, ताच्या मंदिरांत जमुया. Sorgesporaco porvo, soldongra poros vorto. Sorgesporace mundi, sogle porosum svorte. Devacia dombra coruja, tacia mundiran zomuja. Devacia dombra coruja, tacia mundiran zomuja. सगळे तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुमकां देव कृपा दिवं. आजच्या मिसांत आमी कळकण मागुया. बाबाचे पुताचे पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. आमचे समज क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, देवाची तुस्त करून आमचे सर्गींचे आवयच्या 2 दिसाचे परबेन आयज आमी भितर सरता. ह्या दिसांनी मारयेक आमचो नमुनो करून आमी गौरीक विशयाचेर नियाळ केला आनी हो जेजूचो संदेश तुमी म्हजे गोवाय बारीकसाणेन समजून घेतला. आयच्या नियाळाक विशय आसा मारये भशेन श्रिश्टीचो मोग कोत्ताव तेन्ना जेजूच्या नव्या संवसाराचेर आमी गोवाय. श्रिश्टी एक मोलादीक बांदार. देवान आपले अगणीत जानवायेन, मेहनतीन आनी मोगान
खेरीत मांडावळीन आनी सगल्यांच्या बरेपणा पासत ही सोबीत सृश्टी रचून हाडल्या आनी आपल्या नांवान तिचो सांबाळ करून मनशाक कारभारी नेमला. जेजू देवाचो पूत संवसारांत जियेलो तेन्ना तो सृश्टींत मिसळ जालो, क्लोज टू नेचर आमकां मेळटा. तेच परी बागीवन आपोआ मेरेन देवाच्या सव रचनांचो मोग केलो. आयज आमचे भोंवतणी सृश्टीचेर आक्रमण जाल्ले आमी पळयताव. असल्या वेळार तिचो मोग करून ती जबाबदारेन सांबाळून तोकोस घेवन आनी अशें जेजूच्या नव्या संवसाराचे आमी गोवाय जावन आमकां देवाची मजत हे पवित्र मिसाचे भेटेंत मागुया. म्हज्या भयणी बाबांनो, अशें आतां आयकलां सृश्टी एक व्हडलें मोलादीक भांडार आमकां देवान दिलेलें. देवान आपले मोगान एक मोतीन व्हडे जाणवायेन आनी व्हडले खरीद बांडावळीन तें रचलेलें दिलें न्हय आनी सगळ्याच्या बरेपणा खातीर तें दवरलेलें. पूण मनीस आपकुशेन बरोवन आपलेपणान बरोवन आशेन तें आपल्याचें करता. सगळ्यांचें तें आपलें तेन्ना सगळे मांडावळ जी देवाची बिगडटा आनी मनशाचेर आड झुजता, न्हीद सोदता, सगळे कडेन वनीत दिश्टी पडटा. इतलें वायट संवसारांत चलता कित्याक सगल्यांक मेळना. जेजू संवसारांत आयलो तेन्ना एक नवी रितून एक नवो संवसार घडोवंक आयलो, रचूंक आयलो. थंय सगल्यांक मेळटलें, सगळे खुशाल जियेतले, तसलो संवसार. तर आयच्या संवसारांत वायट आसा, सृश्टीचेर वायट चलता, ताचेर निशेध मारूंक आमी गरज. कित्याक देवाचें देणें तें देवान रचलां आनी मनशाक ताचो कारभारी केला. आपल्या नांवान तें चलोवपाक दोनूय जावंक न्हय, आपल्याक जाय तशें तें वापरूंक न्हय. तर आयज तशें जेजू संवसारांत आयलो तेन्ना तो सृश्टीन लिसोड जालो. दोंगरांनी, शेतांनी, दर्याचे वेळेर वचून ताणें सृश्टीचो मोग केलो, दाखयलो. सायबीण मागीर तेंच केलें आयज आमकां देव आपयता. जशें जेजून आनी सायबीण मागीर आमकां मेरेन सृश्टीचो मोग केलो, तसो आमी सृश्टी सांबाळूंक, ती राखूंक आनी ताचो मोग करप. पूण जायत पडलें म्हाका चुकीचो असल्यान पडना देखून चुकलें म्हणून आमी देवराक ह्या वेळार घालतापणान बोगसोडे मागुया. आनी बराबर म्हणुया, हांव पत्की सर्पदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायटा धरून बरें सोडून हांवें जायतीं उपातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे बसत घेवन सदांचो फळ मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्वरा देवा लागीं प्रार्थना मागता. सप्रदेव आमची काकूट करून आमची सगळीं पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावू. आमीन. Sombia kakutko, sombia kakutko, Krista kakutko, Krista
Krista kakutko, Somya kakutko, Somya kakutko. प्रार्थुया. सरस्पर आमच्या बापा, आमी तुझी भुरगीं आमच्या पातकांचें भक्षण मागता. आमच्या कोन्यांनी तुका मानूंक आमकां तांगना देखून तुज्या पुता आमच्या सुम्याच्या आवयचे विनोनेन आमकां सोडवण मेळूं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तुका हृदयाचे सवे आत्म्याच्या एकपणान जे आतां राजोड चलयता सासणांच्या सासणाय. इजायास प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. पळयात, आतां हांव नवो स्वर्ग आनी नवी पृथ्वी रचूंक वेता. आदल्या काळाची आनीक याद आसची ना. मनशाच्या मनांत आनीक ताचो उगडास येवचो ना. हांव रचूंक वेता ताचे खातीर स्वतस्फरीत जायात. सदां सदांकाल आनंदान मुरगटात. कारण म्हजी नवी रचना म्हळ्यार संतोश जावचे जेरुजालेम आनी आनंद जावची म्हजी पोजा. जेरुजाल्या खातीर हांव संतोषभरीत जातलो आनी म्हजे पोरजे खातीर आनंदान मुरगटतलो. थंय आनीक आयकूंक येवचो ना रुदनाचो आवाज आनी विलापांच्यो रोपो हुयेल्यो. थंय थोडेच दीस जियेल्लें भुरगें आनीक आसचें ना. न्हय म्हूण आपले पिरायेची वर्सां भरच्या आदीं खंयचीच म्हातारी मरची नात. 100 वर्सां जावन मरतल्या मनशांक तारण म्हणपाची आनी तोरणी म्हणपाची आनी 100 पावली नात त्या मनशाचेर शिराक पडला म्हूण समजपाचें. ती घरां बांदतली आनी तातूंत रावतली. दाकांचे मोले रोयतली आनी तांची फळां खातली. दुसऱ्यांक रावपाक घरां बांदची नात. दुसऱ्यांनी फळां खावपाक झाडां रोयची नात. म्हजे पोरजेच्या जिविताचे दीस एका झाडाच्या जिविता सारके जातले आनी म्हजी विचलली आपल्या हाताची फळां खातली. ती निर्फळ वावुरची नात. वायट दीस पळोवंक पावतली तसल्या भुरग्यांक ती जल्मां हाडची नात. कित्याक ती आनी ताची भुरगीं बाळां सर्वेस्पराचो आशिर्वाद घेतली मनशां. तांणी म्हाका उलो करचे आदींच हांव जाप दितलो. ताचे प्रार्थना सोंपचे आदीं हांव ती आयकतलो. ल्हानगो आनी मेंजुल्यो सांगाता चोरवाक वेतले. पाड्या भाशेन शिव तोंड खातलो आनी सोरोप धूल खावन आपलें पोट भरतलो. म्हज्या आख्या पवित्र पर्वतार कोण कोणाकूच दूख दिवचो ना. कोण कोणाकूच वायट करचो ना. उलयता तो सर्वेस्पर. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्परा तुज्या रचनांनी प्रितूम उपोट बोल्ल्या. परतून म्हणया. सर्वेस्परा तुज्या रचनार प्रितूम उपोट बोल्ल्या. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, कितलो तूं व्हडतो, तेजवंत आनी मोहिमेन भरलेलो. उजवाड प्रकाश फाकयतलो. जबाब. सर्वेस्परा तुज्या रचनार प्रितूम उपोट बोल्ल्या. गोरवा पोसच्या तूं पांचवे तोंड उत्पन्न करताय आनी मनशान भुमींतलो आपलो ग्रास काडचे खातीर ताच्या गरजांक तूं झाडां वाडयताय. मनशाचे कालीस खुशाल करता तो सोरो. तोंडाक पोजल दिता ते रसरशीत तेल आनी मनशांक घटाय दिता तो उंडो. जबाब. सर्वेस्परा तुज्या रचनांनी प्रितूम उपोट बोल्ल्या. कितले विचित्र तुजी कर्तृत्वा सर्वेस्परा. केलाय ते सगळे जाणवायेन केलाय. तुज्या रचनांनी प्रितूम उपोट बोल्ल्या. जबाब.
सर्वेस्परा तुज्या रचनांनी प्रितम उपोट पडल्या. फावो त्या वेळा तूं जेवण दितलोय म्हूण सगळीं तुजेर दोळे लावनूच आसात. तूं जेवण घालीत आसाय आनी ती पुजयतात. तुजो सदोळ हात उगडटाय आनी तांकां पोट भर मेळटा. जबाब सर्वेस्परा तुज्या रचनांनी प्रितम उपोट पडल्या. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. Jezu bapacie utar tu, tacia mogaci kobosał. Jezu kalo kandus wartu, amkam bapaci pałąkie. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सुरेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, हांव तुमकां सांगतां, तुमच्या जिवा खातीर मुणगे कितें जेवचें खावचें वा तुमचे कुडी खातीर मुणगे कितें न्हेसचें पांगुरचें ते विशीं हुस्केव नाकात. जेवणा परस जीव आनी न्हेसना परस कूड व्हरती न्हय. अंतरोळा वेळा सुकण्याचेर नदर मारात. जी वोंपी नात, लोवी नात आनी कोडे भरिनात, तरी तुमचो सुर्गींचो बाब तांकां पोसता. तुमी तांचेवन ओदीक मोलाची न्हय तर. आनी हुस्के काडून तुमचे हातभर वाडोवंक तुमचे भितरल्या कोणाच्यान जाता जायत. आनी न्हेसणा विशीं तुमकां धास्ती कित्याक? शेतांतलीं फुलां कशीं वाडटात तें चिंतून पळयात. तीं कोश्ट करिनात, तीं सुतूय काडिनात. तर हांव तुमकां सांगतां, सालोमांव लेगून सगळ्या आपल्या दोबाज्यान तांतल्या एका सारको न्हेसलो ना. तर आज आसा आनी फाल्यां काडून उज्यान उडयतात तें शेतांतलें तोंड ह्या जिन्सान देव न्हेसयता जाल्यार त्याहून कितलो ओदीक तुमकां तो नेटोवचो ना उण्या भावताच्या मनशानो. म्हणटच आमी कितें खातोल्याव, कितें पियेतोल्याव वा कितें न्हेसतोल्याव अशें म्हणून हुस्के काडूं नाकात. असल्या सगळ्यांची वासपूस करतात ओन भावार्थी. तुमकां ह्या सगळ्या वस्तूंची गरज म्हूण तुमचो सुर्गीचो बाब तर जाणोच. पयले सुवातेर देवाचें राज आनी ताचें प्रमाणीकपण जोडूंक वावरात आनी हेर सगळें तो तुमकां भरपूर दितलो. म्हणटच फाल्यांच्या दिसा विशीं हुस्को काडूं नाकात. फाल्यांचो दीस आपलोच हुस्को काडटलो. त्या दिसाक जे नश्टी आसा तेंच पुरो ताका. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्त. Lucha Brina Babado. Nature is a powerful resource. It has enough for every man's need, but not to his greed. Soil, गरजकारान बोललेल्याक भांडार, सगळ्या मनशांक फावतली गरजकाय, पूण ताच्या आशेक आस भागयतली न्हय अशें म्हणटालो आमचो महात्मा गांधी, देशाचो बापूय. कित्याक तो जाणा आसलो भारत देश
जशें दाखयतात गरीब भिकारी अनाथ पडलेले आनी सगळे मेडसाण तितले न्हय जाय ती गिरेस्तकाय लिपलोली आसा व्हडल्या मनशांच्या घरांनी मंत्र्यांच्या घरांनी व्हडल्या फुडाऱ्याच्या घरांनी आनी ती सांबाळूंकूय जे मनीस आसात ते सांबाळना ते सांबाळयनाय कित्याक ते तांचे कुंपाय हे भाशेन गरीब तो गरीब जायत वता भूक येता दीस रात तान येता आनी हे भाशेन त्रास काडटा आनी गिरेस्त तो अदीक गिरेस्त जायत वता पूण मनीस विसरता जें कितें तो एकठांयता तें तोगचें ना पृथ्वीची गिरेस्तकाय सदांच उरचें ना तें भांगर जावं रुपें जावं कोडशें जावं फबाद जातलें आनी वरवीं शेकी फटवतलो पळयता हांव देवान इतली गिरेस्तकाय आमकां दिल्ली आसा सृश्टींत वारें उदक जमीन दोंगर दर्या इतलीं जनवरां झाडां मिनां दर्या न्हंयो हें सगळी आमची गिरेस्तकाय सगळ्या मनशाच्या बऱ्यापणा खातीर वापरून आनी ताचो सांबाळ करूंक बराबर एका उतरान सृश्टीचो मोग करूंक देवान रोसलो तेन्ना हे सृश्टी मनशाच्या हातान घालली कारभारी ताका केलो हें म्हज्या नांवान तूं सांबाळ वाडोय आनी चडोय पण मनीस आपलेपणान बरोन गिरेस्तकाय करीत रावलो पळयता म्हाजे मनीस उसल्या पांवड्यार पाडला गिरेस्तकायेन बरोन तरी आशा बरोना सोंपना आनीक जाय दिसता त्या वेळार मनीस चुकता पळयता आमी पयल्या वाचपांत भगवंत इसायास प्रवादी देव सर्वेस्पर देव एक नवी पृथ्वी एक नवो संवसार रचूंक सोदता म्हणून असलो न्हय संवसार जंय आपलेपण आसा पूण जंय सगळ्यांक मेवता सगळे दादुशे आसा अशक्त आनी बळिश्ट एकठांय येता कोण कोणाक वायट करिना तसलो संवसार तसली पृथ्वी आनी हेंच जेजू आमकां दुसऱ्या वाचपाक सांगता तुमी म्हणटा बेश्टे बेजार जायनाकात हुस्के नाकात गिरेस्त एकठांय जावन जीव दिनाकात फाल्यां कितें खातलें हांव कितें न्हेसतलें हांव कितें पेयतलें हांव कितें करतलें तें चिंतें नाकात कित्याक सुरच्या बापाक सगल्यो तुमच्यो गरजो म्हणटा वळखता सगळो बाप देव जाणा आमकां कितें गरज कसली गरज केन्ना गरज कितली गरज हें सगळें सुरचो बाप जाणा हे पासून म्हणटालो तो हुस्क्या नाका हुस्के काडे नाका फाल्यांचें फाल्यां पडोवचें म्हणल्या भशेन तो म्हणटा असो म्हणटालो कितें गरजेचें कितें देवाक मानता तेंच करूं कितें देव मानता ताची खोशी पाडूं आमी संवसाराक ताका जाय आमी ही पृथ्वी चडीतल्या मोगान रोसलेली ती सांबाळूंक ही सृश्टी ताणें मोगान रोसच्या हातांत दिल्ली ती राखूंक तिचो मोग करूं तशें जेजून केलें जशें हांवें सुरवातेर म्हणलां जेजू एक पॉलिसी रावंक ना सगळो वेळ म्हणल्या भाशेर आनी तुवें रावन राजाक असो शर्मा सांगना तो राज चलोवंक ना पूण भोंवलो
हे सृश्टीचे दर्याचे देगेर शेतांनी दोंगरांनी मळार सगळ्या भोंवलो सृश्टीचो आपूण लागशिल्लो म्हूण दाखयलें आपणाक सृश्टी पडना आपूण हे सृश्टी बराबर आसा अशें हे भाशेन मिसवड जालो सायबीण मायन तेंच केलें जेजून केलें तें सायबीण मायन केलें तिणें संवसारांत हे सृश्टीचो मोग केलो आनी आमकां देख दवरली आमी सृश्टी देवान आमच्या हातांत घातलेली आसा तीच आमी सांबाळून राखूंक आयज आमी नियाळटना आमी पळयता सगळें सृश्टीचें रूप सगळें बिगडलेलें गजाल पळयता इतलीं मोडां इतले दोनकाम इतले सायक्लोन आनी कितें इतले बुड्ड्यो इतले आंगात उजो हें सगळें कित्याक जालां कित्याक मनशान आपल्यापणान धरून सृश्टीचो एके भाशेन निसंटण करूंक लागला दोंगर कातरून झाडां कातरून नाका जावं न्हंयो आहा त्यो पुरोवन शेतां पुरोवन एक भाशेन बेसूरमान केल्या इतली सोबीत पृथ्वी आनी सृश्टी देवा रचली ती सारकी तेजें पाड घाल कित्याक आशेन बरो आयज देव आमकां म्हणटा तुमी तरी सांबाळात सरकार वो कोण त्यार 12,000 झाडां कातवतात तुमी 13,000 लायात म्हणल्यार अशें देव आमकां एक भाशेन चॅलेंज दिता आमी तरी सरकारी झाडां लायल्यात कित्याक आमच्या फायद्याक वातावरण सगळें बराबर सांबाळून बॅलन्स नाल्यार एक स्वादीर पास पडत सगळो तीन बुट्टे दिले दुसऱ्या गांवांत कांयच पास पडचो ना ती सुकती तें कांय जेव खावंक मेळचें ना कांयच जावचें ना सगळें देवांचे मांडावळींतली बारीक आनी मेहनतीन केलोली रोसलेली सृश्टी मनशान बिगडायली सामकी तेन्ना आयज देव आमच्या मागता पयले सुवातेर आमी सृश्टीचो सांबाळूंक मोग करूं अदीक समजण शिकूंक झाडां दोंगर मिनां हें दर्या न्हंयो कित्याक देवान हे भाशेन वस्तू वेगळे वेगळे वस्तू शिकप करूं ते परगटूं आमच्या उतरान जाताल्यार बरोवप आनी गरज आयज आमी दिशेन मारूंक जे कोण वायट करतात झाडां कातवतात दोंगर कातवतात आनी कितें करतात दिशेन मारूंक उगे रावूं न्हय गरज आमी जायत वस्तू ज्यो उपकारो नात वो ज्यो संवसार आमची सृश्टी बिगडटाय त्यो कधी करून प्लास्टीक जावं ज्यो धुंवर करतात फुगट्यो वस्तू तश्यो वस्तू त्यो पयस कर आनी शेकी आमी जायते झाडां आनी शेतां भाटां परत असले धंदे सुरू करून असलो वार सुरू करून जे कोबार जायत येता ते उत्तर नवे करून तेन्ना आमी म्हणटा आमचे फुडें आतां आमी सायबीण भाशेन आमकां सृश्टीचो मोग आसा सायबीण भाशेन आमी जेजूचे घोवाय जाता कितें तरी आमी कोत्ता हे आमचे सृश्टी पासत कितें तरी आमी कोत्ता संवसारांत सवस्काय शांती आसूं नाजाल्यार पळयता आमी कितलें झूज कितले आमी हांगा थंय मोड फोड कित्याक सगल्यांक फावत तितल्या मेळोन गुन्यांवकार कोण देव न्हय मनीस ताच्या हातांत देवान दिल्ले कारभार हे पृथ्वीचे तें ताणें सारकें सांबाळूंक
मागुया. सगळे जे कारभार चलयतात देशाचे भाटामेस्तांचे ताणें तें नितीन सगळ्यांक ताजो फायदो मेळटा, आदार मेळटा ते भाशेन चलोवप. आपलो फायदो, आपल्या बरोपण आपल्याक विसरून एके भाशेन सायबिणीन केले आमी करुया. उबे रावात. आतां आमी आमची कांय मागणी ते सुरूच्या आवयचे मजतीन बापाक उबारुया. पवित्र सभेचे फुडारी सृश्टी राखूंक आनी सांबाळूंक आपले परजेक जायती शिकवण आनी उपाय दितात. ह्या वावरांत तांकां परजेचो सहकार मेळोंक देवा लागीं मागुया. Jezusia nawan Bapa, he magne kotau tuka. Jezusia nawan Bapa, he magne kotau tuka. आमचे देशाचे फुडारी उदरगतीची पावलां मारतना सृश्टीचेर जायतेच नुकसान हाडटात. ताणें फुडाराक बऱ्यो येवजण्यो हाडूंक सृश्टी सांबाळूंक वावरूंक देवा लागीं मागुया. Jezusia nawan Bapa, he magne kotau tuka. Jezusia nawan Bapa, he magne kotau tuka. आमी सगळ्यांनी साद्या जिविताची चाल आपणावन तशेंच आमच्या जिवितांत शिश्ट हाडूंक सृश्टीचेर बऱ्यो कारबाय जावंक पावूंक देवा लागीं मागुया. Jezusia nawan Bapa, he magne kotau tuka. Jezusia nawan Bapa, he magne kotau tuka. कोविड-19 हे मारेकार पिडेक लागून लोकां मदें जायती भिरांत भितर सरल्या. सगळ्यांचे हुस्के आनी भिरांत देवाच्या हातांत घालूंक देवाक मानता तशें करूंक आमकां आदार आनी बळ मागुया. Jezusia nawan Bapa, he magne kotau tuka. Jezusia nawan Bapa, he magne kotau tuka. सुरूच्या मगड बापा ही आमची कार्ती मागणी आयज आमकां आमी तुका उबारल्यात ती तूं स्विकार कर आनी सगळींच्या आमच्या आवयचे मारयेच्या मजतीन ते आमकां मेळय. हें मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. Amen. Bapa nam lagi di untuk kau tondeli dekunami itu cimburgi aki freedom kota fevi dice tuka somor fidal sansaraki sorvau sosni Mogal Bapa gitu manu hitam geleng oru nepon dadan kasih di tanggalu
तुका आमचें तीन अर्पण मोगाल बापा घे तूं मानून हेच आमगेलें ओडून येवोन ताटांत घालची दितां घालून तुका आमचें तीन अर्पण. तुझ्या बहिणी बाबांनी आमचें बलिदान सरपद्या बापाक मानतात असलें जमून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेचे आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या फुलच्या बापा मनीस जाल्या तुज्या एकल्याच पुतान अंकोर मयतान जल्म घेतना तिच्या अंकोरपणी बाळगिना पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकां आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटोवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमीन. सरस्पर तुमचे सभे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सरस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सरस्परा पवित्र बापास तुझ्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं वचवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो सण आमच्या फायद्याचो बेगून आंकार मायेचो भक्तीन आमी आयज उगडास करता आनी तिच्या दिनवसलेचें गीत गावून तुजी कोणवालाय आमी वाकणटा. शेकाचे पृथ्वीचेर कितली वर्ती तुजी विस्मिता सरकाळे मनशांताय कितली वपुर्मी तुजी दोळाय. तुजे लांबीक चाकोनीचेर काकुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोंडार मनशाक कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी तुजे वरवीं आमकां फावो जालो. ताजे दशेन देवदूतांचो दरबार तलोसान तुका वाकणटा स्वर्गार तांचे वाकणेक आमच्या ताडे मेळोवन अनदान आमी तुजी इस्तुती गायता. Povit, povit, povit Darbaraco sorvespor tu Povit, povit, povit Darbaraco sorvespor tu Sorgani sansar panga Tuja svoj bofan sorgi, tuka soy Salves fora cena vieta, taka soy sorgi, tuka soy बापा करिस्त पवित्र सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुझ्या पवित्रपण धाडून ही देणी पवित्र करूं मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वाम जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन तो स्मरण संसवेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवस तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें हो तुमी समायस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर करची. तेच परून जेवण सातोसणे काळस घेतली तो नव्यान दिन वाचलो. ते आपल्या शिसांक दिले आनी म्हटलें तुमी समायस्त घेयात आंतलें पियात. ही म्हज्या रगताची काळस नव्यान सासणीक करोडाचें रगत फातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेत मनशा बसत ते वारवतले.
हें म्हज्या उगडासा करात. Lord, that's so good for go to you. Somia Jesu ami hono kadao ani ekashitle pietà title paudi tu oi bovan Jesu amin tu moron por gotao. Bapa Jesuच्या मरणाचा आणि पुन्हा पणाचा आम्ही भोगपणे गुडास करता आणि जिविताचा उंडो आणि सोडूचे काळ तुका समर्पिता. तुझ्या मुखार येवंक तुजी सेवा करूं आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वचता. आनी जुची कुडा गोश्वेतला समजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजी पवित्र सुबेसो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाप सायबा फिलिपनेरी आमच्या विस्नु सायबा आनी सगळे यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान घडय. जीवात्माचो परमेश्वर वेल्यान ते आमच्या बाबा बुनीच काकूळ कोर तांकां तुजे सगळे मेल्ल्या समेस्तांक तुजे बळसुयत तुका मोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता आत्मा देवाचे माये संगती बायकोन तुजो पोती बायकोन उरता आनी सोडून तुका म्हणून येता सगळ्या भक्तां बराबर सगळ्या सुखांत आमकां बाटवदी तांच्या संगता तुजी विमागा आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या जय जेजू वरवीं जय संगात सुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर बेदार बापा सो दोन अवय तुका सासणांच्या सासणाक जेजू आयिल्लो एक नवी रितून एक नवो संवसार घडोवन जंय सगळीं खुशाल जयतलीं कित्याक सगळ्यांचे आशिर्वाद पडटलो. कोण कोणाक वायट करचो ना. ही उतरां आमी आयकल्या हाच्या पयल्या वाचपान ही जाण ही शिकवण आमच्या मनान धरून आमी सगळीं भाव भयणां कशीं कोणाकूच वायट करिनासतना कोणाकूय कितें उणें करिनासतना जाता जाल्यार आमी जीव आमकां बापाचो आदार ह्या जेजूच्या मगणांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय जाय आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां तांड्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सरस्परा सौर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवास्ता आमकां दी सदूंच्या सुखाक आमच्या सोडणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशां उतरायकता. तर आमकां जे उदार काकुतीन सर पातकालनी सुटोय सर आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दवरतां म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण जे पवित्र सेवेच्या बाबार्थाचे दिश्ट घाल. तुज्या कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. जशें तरा जो चलयताय सासणांच्या सासणाक. आमीन. समेशांतदा काळ तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शेलये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी.
ए देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती येजूच्या जेवणाक पयल्यान ते आमी सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे एका चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कुमन्यावाचें मागणें. म्हज्या जेजू भोव बळी संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगटां परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरू कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. कोणवड्या बापा बाबू आमकां मरेक आमी आयज मान दिताना तुवें आमकां सुरीच्या जेवणाक दादोशी केलें. देखून आमी संतोश बरीच जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आमकां मेळची देख घेवन तुजे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सवंडाराची भोक्तीन चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. ह्या मागता तुजे पुता जेजूचे नांवी. आमीन. आयच्या नव्यानाची मारवड केल्या ब्लेसेड राणी मारिया हाच्या जोम्यान तशेंच कातक्रिस्तांनी तांकां सरस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. आनी सर पवेदार देव बाप आनी पुत आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमीन. वसुल्याचे शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. लागल्या ognia Jezusi Sukona slowly Sowitle pion Dado Shisaya Dan लागल्या ognia Jezusi Sukona slowly, solidly beyond dado shisaya. Tuje shi dao Jesu, am shi dao Jesu. Tu je gloz, am so viswas, tu am so viswas.